करता ते नेणान बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते हांव तुका बासायता आज तूं मोचे संगी सुखालोकी आस्तलोय स्त्रिये पळय हो तुजो पूत जुवांव पळय ही तुजी माता बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान मोच्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका मोच्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका म्हाका तान लागता म्हाका तान लागता बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान संपतले बापा तुजे हाती मोजो आत्मो ओपसिता बापा तुजे हाती मोजो आत्मो ओपसिता बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते नेणान
निवार मोचे वोयली नई मोची खुशी जाव तुची खुशी बापा ही कास निवार मोचे वोयली नई मोची खुशी जाव तुची खुशी जागृत रावा मागणे करा ताळणे पोडनाशे मनशाच्या अस्तात काही विशांताने मुळे स्पिरित घट्टरी कुडस कचत्रायीन चलचे निदोन असल्याशी सांग आपल्या जेजून उठून सांगले जागृत रावा मागणे करा ताळणे पडनाशे मनशाच्या अस्कत काही विशांताने मुळे स्पिरित घट्टरी कुडस कचत्रायीन चलचे परत तोडी मेटान जेजू मुखार गेलो मोगाळ आपल्या बापा लागी मागोंक लागलो बापा ही कास निवार मोचे वोयली नई मोची खुशी जाव तुची खुशी बापा ही कास निवार मोचे वोयली नई मोची खुशी जाव तुची खुशी होसाना होसाना दाविदाच्या पुता काव्या होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना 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 दाविदाच्या पुता काव्या होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना हेब्रेवांचे प्रजेन मोगान स्वागत केलो रायाक सुदेवांच्या ताळयो घेऊन वस्त्रां हांतून येवकार मागलो रायाक सर्गा संसाराच्या हेब्रेवांचे प्रजेन मोगान स्वागत केलो रायाक सुदेवांच्या ताळयो घेऊन वस्त्रां
परजेचो रायतो दावीद कुळयेचो राजा तो कीर्तीचो महिमा स्तुती ताका फावो रायतो आमच्या सरकाळजांचो इस्रेल परजेचो रायतो दावीद कुळयेचो राजा तो कीर्तीचो महिमा स्तुती ताका फावो रायतो आमच्या सरकाळजांचो होसाना होसाना दाविदाच्या पुताका व्या होसाना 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 सोम्या नावी येता ताका होसाना खंय आसा मोरणा तुजें जै खंय आसा मोरणा तुजें कूड जैतान मोरणा गिळून सोडलां पुनर्जीवन क्रिस्तान जैत जोडलां खंय आसा मरणा तुजे जय खंय आसा मरणा तुजे कूस जैतान मरणा गिळून सोडला पुनर्जीवन क्रिस्तान जैत जोडला खंय आसा मरणा तुजे जय खंय आसा मरणा तुजे कूस
तीच ताणे दिली भेऱ्यांक आयकाशे केले धोंट्यांक ताणे हादन सलयले मोन्यांक वाचाला बोयली घोडकारांक नितळ केले पिडेस्तांक ताणे धयेन खून केले उड्यांक दिश्ताने दिली पेऱ्यांक आयकासे केले तोंड्यांक ताणे हातन सलयले मोन्यांक वाचाला बैली कोडकारांक नितळ केले पिडेस्तांक ताणे दयेन खून केले बरे करीत गेल्या सोप्या मोजा कित्याक कुसायले तुका बाचावी सोडून दिल्या धन्या मोजा बोगोस नात्याक तूं म्हाका बरे करीत गेल्या सोप्या मोजा कित्याक कुसायले तुका बाचावी सोडून दिल्या धन्या मोजा बोगोस नात्याक तूं म्हाका शिसाचे पाय धुले भुकेल्यांक ताणे पोसले सुकोन गेल्या शेळ्यांक सोदून हाडले जिविता उंड्यान पोसले आत्मीक पोषण लाभयले मोगा त्यागान आपणाकच भेटून दिले शिसांचे पाय धुले भुकेल्यांक ताणे पोसले सुकोन गेल्या शेळ्यांक सोदून हाडले जिविता उंड्यान पोसले आत्मीक पोषण लाभयले मोगा त्यागान आपणाकच भेटून दिले बरे करीत गेल्या सोप्या मोजा कित्याक कुसायले तुका बाचावी सोडून दिल्या धन्या मोजा बोगोस नात्याक तूं म्हाका बरे करीत गेल्या सोप्या मोजा कित्याक कुसायले तुका बाचावी सोडून दिल्या धन्या मोजा बोगोस नात्याक तूं म्हाका अपराताचे थंय कांय ना सक्करेंच परजळटाना पिलात रावलो ना हात धुयनासतना खुर्सायला क्रिस्त जेजूचे दिसता आपली उबारताना बोक्साणे वाळा नासता रावाशेना अपराधाचे थंय कांय ना सक्करेंच परजळटाना पिलात रावलो ना हात धुयनासतना खुर्सायल्या क्रिस्त जेजूचे दिश्टा आपली उबारताना बोक्साणे वाळा नासता रावाशेना बरे करीत गेल्या सोप्या मोजा कित्याक
मोगाचो एकामेकाचो मोग तुमी करचो उपादेसो सेवेचो Novo upades mozo upades mogaso ekame kaso mokturi karso upades seveso हांवें तुमचे पाय मोगान धुले तशे तुमी धुया पाय सर्वांचे आदर्श तुमी जाया सेवेचे दिवे तुमी जाया मोगाचे हांवें तुमचे पाय मोगान धुले तशे तुमी धुया पाय सर्वांचे आदर्श तुमी जाया सेवेचे दिवे तुमी जाया मोगाचे Novo upades mozo upades mogaso ekame kaso mokturi karso upades seveso मोगामय पासाक साक्षी जाया दुबळ्या धाकट्यांक आधार तुमी दिया संसारार सत्नीत प्रसार करया भावार्थान भरवशान जियेया मोगामय पासाक साक्षी जाया दुबळ्या धाकट्यांक आधार तुमी दिया संसारात सगळीत प्रसार करया भावार्थान भरवशान
आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू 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 आलेलुया आलेलुया ख्रिस्त जीवन झाला आलेलुया ख्रिस्त जीवन झाला Alleluia, Christ जीवन झाला. Alleluia, Christ जीवन झाला. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Christ जीवन झाला. Alleluia, Christ जीवन झाला. पाकासो काळोख न पैसाला उसवाडासो सूर्यो उदेला मोरणाचेर जैत वरून पाकासो नास करून सोमी जेजू जीवन झाला मरणाचे जैत वरून पाकासो नास करून सोमी जेजू जीवन झाला. Alleluia, Christ जीवन झाला. Alleluia, Christ जीवन झाला. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Christ जीवन झाला. Alleluia, Christ जीवन झाला. सौम्या जेजून दिल्ली शुभ वार्ता मनशा कुळाक आमी प्रसारया प्रजाचे शिस्कर्या साक्षीता